जुनसवाडो मांद्र्या नवे पुलीस स्टेशन जातले हे विशींची अधिसुचोवणी जारी केल्या। या पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीत केरी, तेरेखोल, पालये, किरपाणी, हरमल, मांद्रे, मोर्जी, आगरवाडा, चोपडे, पारसे आणि तुये हे गाव येतले। आयज आनी एक अचिवमेंट आमच्या मांद्रे मतदारसंघात आमच्या सगळ्या मांद्रेकारांक ही आमकां आयज आमचे स्वताचे आमच्या मतदारसंघाचे पुलीस स्टेशन आमकां आयज मेळ्ळेलें। हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी आमच्या आग्रहाचेर तेंच्यांनी सिरियसनेस घेवन ह्या पुलीस स्टेशन आमकां परमनंटली हांगासर मांद्र्यान दिल्लें आसा आनी तेचें नोटिफिकेशनूय आउट जाल्लें आहा। बेगिनात बेगीन इनॉग्रेशनूय तेचें जातलें। कित्याक सगळ्यांक खबर आहा की मांद्रे मतदारसंघ हो कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्टीन कितलेशेच अशे इन्सिडंट्स क्रिमिनल इन्सिडंट्स जातात की स्थानिकाक तेचो त्रास जाता आनी तेका लागून खरीच गरज आसली आयज एक पुलीस स्टेशन हांगासर आसचें। खूब जाणांनी पयलीं प्रयत्न केले पण सक्सेसफूल जावंक ना, पूण म्हाका दिसता आमकां आयज एक चीफ मिनिस्टर मेळ्ळा खरो डेरिंग करपी आनी तेजे एक डिसिजन म्हणटात आनी एक उतर एक वर्ड म्हणटात ते उतरा प्रमाणे तो रावता आनी ते डिसिजन मेकींग CM म्हणूंक शकतात आमी। कित्याक प्रत्येक जेन्ना जेन्ना कसले इन्सिडंट जातात आनी कितें सिरियसनेस जे आम जनतेक जेन्ना सामान्य मनशाक जेन्ना त्रास जातात हो कितें तरी सामान्य मनशा खातीर करचें लागता तेन्ना तेन्ना तो उबो रावता आनी तेन्ना तेन्ना सपोर्टाक आमच्या वांगडा आसता। एज अ MLA आमी तेच्या सरकारान एक सरकाराचो भाग आनी तेच्या वांगडा काम करतात। एज अ आमी तेच्याहून खूब जुनियर, पूण आमकां सदांच गायड करता आनी अशेंच आमचे डेव्हलपमेंट मांद्रेचे डेव्हलपमेंट त्यांनी कमिटमेंट आनी प्रॉमिस केला की कितलेशेच गोष्टी जे आयज मेरेन डेव्हलपमेंट जावंक ना आमच्या मतदारसंघात ते घडोवन हाडया आनी तो आयकूनय घेता जे डेव्हलपमेंटाची गरज आहा आनी फुडें व्हरपाक जाय तो आयकून घेवन तो ह्या एंटायर आमच्या मतदारसंघाक तो प्रत्येक टायमार आमकां मदत करता आनी हेल्प करता। अशेंच तेणी आमचेर आपले आशिर्वाद दवरचे आनी आमच्या सगळ्या मतदारसंघाक जे जे रिक्वायरमेंट्स जे नीड्स डेव्हलपमेंट जावं जॉब जावं इतर गोष्टी जावं ते तेणी आमकां फुलफील करून दिवचे।